दयाळ देव आयज गिरीत भाशेन हे जाग्यार तुवें आमकां एकठांय केल्या ताच्या पासत हांव तुका आर्गां दिता. आर्गां दिता ह्याचे शिकवणे पासत. आर्गां दिता बापा आमचें काळीज आनी मन तुवें उक्तें केलें देखून. आनी जें तुवें शिकयलां तें काळजान बाळगून दवरूंक तुवें ताचें मोल आमकां दाखयलें देखून हांव तुका आर्गां दिता. आर्गां दिता बापा हे वर्तें देण्या पासत जें हांव आशेतालें आनी तुवें म्हाका दिलें ताचो अर्थ ताचे सोंसमणी म्हाका नासली तेवूय तुवें म्हाका आयज उगडापें केलें म्हूण तुका वाचता. आनी आयज सावन म्हज्या जिवितान हें वापर हांव निर्णय घेता. आनी स्वर्गीच्या बापा तूं म्हाका आदार दी आनी संवकार दी सदांच हें म्हज्या जिवितान उजार करपाक. बापा आयज जायतीं ओछोऱ्यां मिलाग्र वचापां भोव करून तुवें तुजो मोग आमच्या जिविताक अणभव तुवें आमकां दिलो म्हूण तुका दिलो आसता. आनी जायतें आजून म्हाका दिसून पूण हांव सत मानता हांव मागतालें तें तुवें म्हाका दिलें म्हूण. बापा हे सगळ्या बरेपणा पासत तुका आर्गां दिता तुका दिलो आसता. सर्गेच्या बापा ह्या वेळार आमी उबी रावया आनी जेवण तयार केलां त्या जेवणाचेर सर्गेच्या बापाचो आमी आशिर्वाद मागुया. आशिर्वाद मागता आसतना उगडास करुया. जी आदार दितात तेंको दितात जेवणाक वस्तू सगळे मेळून दितात तांचे पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. आनी सगळे तांच्या गरजांनी देव तांकां उदारपणी पावो म्हणून आमी मागुया. तेच परी मागुया जो सदांच हे देवाचें राज फुडें व्हरूंक तेंको दितात आदार दितात जावं ती शिकवणेन आर्गां दिवन जावं ती वस्तू मेळून दिवन सगळ्यांचेर बापा तुजो आशिर्वाद मागता. बापा हें जेवण तुका आमी उबारता. घाल तुजो आशिर्वाद ह्या जेवणाचेर आनी बदल हें जेवण तुज्या पुताच्या मांसांत आनी रोगतांत जावं तें जेवण आमचे कुडीक ओकोत आनी भलायकी हेच आमी मागता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्तान आमी आमेन. सगळे म्हणया जेजू हांव तुज्या मांसांत रगत पियेता. जेजू तूं म्हज्या भितर शियेता आनी हांव तुजे भितर शियेता. जेजू तूं म्हज्या भितर आसतना म्हाका कसलीच भिरांत लागना. आमेन. हालेलुया. खुशाल आसा. हालेलुया. हालेलुया. खुशाल आसा. देव आमचो मुकुट वय ना देवान आमकां सोडयल्या. हालेलुया. हालेलुया. खुशाल जावया आमी. खुशाल जावया कित्याक आमकां जी आमचेर पिडा आसली दूख आसली ती जेजून आपणाचेर घेतली आनी म्हाका आनी तुका दुखे वेळे सोडयली. हालेलुया. हालेलुया. तो व्हडल्या ताड्यान आमी देवाक जायते जाताले. कोणाची मात दुखताली कोणाच्या पोटान दुखताली कोणाची बोटां जॉयंट दुखताली कोणाचे ताळो. हालेलुया. एक सायडीन ताड्यान दुखताले त्रास जाताले पूण देवान तुजी आनी म्हजी काकूत करून देवान खुर्साचेर काबार केला. हालेलुया. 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 आमी चिंतचिनो आमकां कितें जालां तें. हालेलुया. कित्याक देवान म्हाका आनी तुका आपल्या भाशेन रचल्या म्हणटा. हालेलुया. सो देवाक पिडा नासली पळय ना म्हाकाय पिडा आनी दुयेंस ना. हालेलुया. जेन्ना तूं सत मानता तेन्ना तुजें जाता. हालेलुया. हालेलुया. तो खुशाल जावन आमी देवाक वखाणुया वेळार. सगळे सांगुया आमचे बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समकाय तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो हिरायचे संकादी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पापां बखश आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. लोकांकडे कृपे बरले सगळे सोड तुजे तेडसा पुस्तकामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूर जेजू. भक्तीमध्ये देवाची माय
आम्हा पापी खातीर विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा काय पुत्र काय पवित्र आत्म्या आधी आता आणि सदा सदा कालामे. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. जेसू मारिया तुझे भाषेन मापान केला चोगोराबो सदाच तुझ्या मोगान जीवो ओचावलोय आमच्या काळजाचो. जेसू मारिया तुझे भाषेन बापान केला चोगोराबो सदाच तुझ्याच मोगान जीवो ओचावलोय आमच्या काळजाचो. बापाचे पुत्राच्या पवित्र आत्म्याचे नावे सुखी जेवणात बसूया. फुडल्या तराक्या जाग्यार मागणी असतली.